इलेक्शन येल म्हणटरी सगळे प्रचार करतात पॉलिटिशियन आणि गोड गोड उलोवपाचे गोड मोवायतले गोड उलयतात ते गोंयकारांक आणि हे गोंयकार आयकत येयला गोड गोड उलयत येयला इलेक्शन जाली सगळे कडू आसता पूण गोंयकार जागृत केन्ना जातलो गोंयकारां जागृत करपाक कोणें येयल ना खंयची पार्टी येयल ना आज गोंयकारां जागृत करता म्हणटा ती फकत ना RGP जी रियलिटी आहा गोंयकारां मोऱ्यान गोंयकाराच्या घरांत भितर चल्ला गांवांक भितर चल्ला इश्यू घेतले फकत ना RGPन आनी प्रचार करपाचो इलेक्शना टायम येयला तेन्ना गोड उलोवपाचें जावं ते BJP जावं ते काँग्रेस वा तेंचे आहा ते कोण कार्यकर्ते म्हणटा ते गोड उलयतात पूण आउटकम कितें इलेक्शनाचो निवडून हाडलो कांयच ना चले असले मनीस कित्याक जाय आमकां आज BJP आनी काँग्रेस BJP काँग्रेस हें करून करून आमी गोंय काबार केलां आयज मुज फाटल्यान तर तो नदर मारले दोंगर आहात हे दोंगर राखपाचें कोणाचें काम आमचे आवाज म्हणटात ते आमचे रेप्रेझेंटेटिव्ह आसतात हे रेप्रेझेंटेटिव्ह कितें रेप्रेझेंट कोताय आमकां म्हजो आवाज तुजो आवाज तेंच्या तोंडांतल्यान येवपाक जाय पूण भायर सरतना आमची भावना आहा गोंयकारांची ही सगळी सृश्टी प्रोटेक्ट करपाची त्या कारणाक लागून फॉरेस्ट मिनिस्टर आसताय TCP मिनिस्टर आसताय सगळे आसतात पूण हे आपल्याले जबाबदारेन काम करतातूच ना कित्याक पयलीं फुटींगपणां आस्वासनां जायत सांगतात ते हें करतलो तें करतलो आपूण गोंयकारां पासत मारतलो हे माय भूंय पासत आपूण कितेंय करून तयार आहा पूण एक फावटी इलेक्शन जालीं काबार आतां प्रचार चलता गोड गोड सगळे उलयतात आयज दोग जाण राखणदार जे पळय दिश्टी पडटात ते आमकां एक आहा सावथाक एक आहा नॉर्थाक एकले राखणदारान काडला 16B काडलोलें सावथा राखणदार जो विजय आहा तेणें 16B काडटा आनी हो राखतलो हे दोंगर आमची सृश्टी हो राखतलो 16B काडून वो इतलो हेणें सगळीं शेतां भाटां आनी दोंगर काबार करून उडयले 16B असले हे एमेंडमेंट हाडून हो काबार करूं सोदतालो नॉर्थाच्यान गेल्यार तो 39A हाडटा कोणा फायदा गोंयकाराक जाय तुजी 39A आनी 16B गोंयकाराक जाय गोंय काबार करपाक गेले तुमचे षडयंत्र आहा हे आख्खे दोंगर काबार करपाचे हे निसंटन करपाचे ही मोले असली फॉरेस्टां हाडून तुमी झाडां पेडां मारून काबार करपाचे इतले जीव प्राणी आहा तितूं जनवार आहा तेंचे तुमकां पडोन वचना तेंचो तुमकां हें सजमना तेंचो वालोर तुमकां कळना ती आमकां कितली गरजेची जेन्ना ते दोंगर काततले वॉटर टेबल आहा तो समतो कॉलेप्स जातलो आमकां सद्याक एट द मुवमेंट आमकां उदक मेळना गोंयकार होपडेता आमकां उदक मेळना जाल्यार इतले दोंगर काततय वॉटर टेबल आयले जाल्यार हेच्या मुखार जातले तुमी प्रोजेक्ट हाडीत रावतात कोणाक खंयचे उदक दितले तांकां आयज आमकडे ना दोंगर तर कातरून कातरून काबार केले उदक आमकां गोंयकाराक खंयचे मेळटलें आनी खंयचे वटेन आमी तेंचेर विस्वास दवरतले हे 16B आहा ते प्रचार करताय 39A हाडपी मनीस असले षडयंत्र घेवन येवपाक आहा ते BJP प्रचार करताय तो काँग्रेसी करता आनी तेंचे कॅन्डिडेट उमेदवार आहाय ते खंयचे तोंडान तांकां घेवन भोंवतात तें आमकां खबर ना सो तुमच्या उमेदवारां मदें आनी तेंचे मदें कितें डिफरन्स आहा तुमी खरें गोंया राखून येयले गोंय निसंटन करून काबार करून येयल्यात येद्दी व्हडली फॉरेस्ट काबार करून सो गोंयकारां थंय जागृत जावपाक जाय असले विजय असले आनी ते विश्वसिता असले मनीस 16B हाडपी आनी 39A हाडपी आनी तेंचे बरोबर प्रचार करपी हे मनीस आमचें गोंय साल्वार करपाना हेंकां आमच्या भुरग्यांच्या फुडाराचें पण गेलना सो हेंकां असले फोटिंगाक दवरप न्हू हे राखणदार म्हणटा हेंकां राखणदार कोण केले ते खबर ना हे राखणदार आसताय ते 16B हाडपा न्हू आनी हे राखणदार आहाय ते 39A हाडपा न्हू आनी असली राखणदारां घेवन BJPचे कॅन्डिडेट भोंवपानी ना म्हूण ते काँग्रेसीचे भोंवपा न्हू सो काँग्रेसीचे कॅन्डिडेट आनी आहाय ते हे षडयंत्र हाडटले तेंचे मदें आनी तेंचे मदें डिफरन्स कांयच ना तुम तर खरें सत्तेचे मनीस आनी सत्ते गोंयची पासत तुमी झगडटाले गोंयचे बरेपणा पासत झगडटाले असले मनशां भायरान दवरपाचे हे गोंय काबार केल्ले मनीस हेच आयज BJP सरकार घडोवन दवरपाचो BJP सरकार काबार जालो 2017 पूण BJPक दवरला गोट्टी दवरून दवरला तेजी बुन्याद तेशी दवरली ती हे विजयान आनी हो विजय हेका घेवन नाचता हो विजय घेवन हो नाचता सो विजया मदें आनी तुज्या कॅन्डिडेटा मदें कांयच डिफरन्स ना तुमी फकत ना गोंय काबार करूं येयले आनी ती जाल्यार ते सायडीक BJPची कॅन्डिडेट म्हणटा ते कांयच खबर ना म्हायती कांय गोंयची खबर ना कितें जाल्यार ती CMाक विचार ना जाल्यार हेका विचार तें विचार जाल्यार तुमी बसतात कित्याक तुमकां गोंयची म्हायतीच ना तुमी कॉन्टेस्ट करतात कोणाक आमकां गोंयकारां फोंडा घालपाकू सो गोंयकारांक जाणा जावपाक जाय गोंयकारांक जागृत जावपाक जाय आनी गोंयकारांक जागृत केला फकत ना घरां घरां भोंवन हे RGPन आतां गोंयकारांचें काम गोंय सांबाळटलो हो गोंयकार गोंयचो राखणदार जातलो हो गोंयकार आमकां राखणदार हो ना असले 16B काडटा तसले राखणदार आमी म्हणूंक शकनाय हे आपसुवार्थी मनीस गोंय काबार करपाचे
39 आई हाडटा हो राखणदार न्हू. राखणदार गोंयकारां तूं राखणदार, गोंय राखतलो तूं राखतलो, ही फुडली पिळगेक सांबाळटलो तूं. आनी हें कोत्तो जाल्यार तो तुजो वोट चड मोलाचो. ह्या वोटाचेर आमचे फुडली पिळगेचे धरलो आहा. गोंयची माय भूंय राखतलो हो वोट तुमचो चड म्हत्वाचो. आनी जो परी तुमी मोग दाखयतात आनी तो जे परी तुमी आमचेर विस्वास दवरतात आरजीपीचेर, एकूच विस्वास ना जाल्यार काँग्रेस बीजेपी हेच जाल्ले आहा. पूण आयज हुंय पूण तुमकां ऑप्शन मेळ्ळा, हुंय पूण तुमची भावना तुमकां दिसता कानेक जाल्यार तुमी आरजीपी कडल्यान कितें कोत्तले, गोंय राखतले, हो आमचे रायट जे पळय आहा ते मेळटले जाल्यार फकत न्हय आरजीपीचे एकूच पार्टी आहा जे कितें आमचे बरेपण करूं शकता. आयज मेरेन आमचो आवाज पावल ना म्हणटात, ही अपेक्षा तुम करतात. आमचो आवाज पावतो जाल्यार आयज काँग्रेसीन आनी बीजेपीन पावोना. आमचो आवाज पावतो जाल्यार गोंयकारांचो ही आरजीपीच पावोवपाक शकता. आनी वय आमी तुमचो आवाज पावयतलो, तुमकां रेप्रेजेंट आमी करतले, कित्याक तुमी आमकां सिस्टमाक घालतले, गोंयकार घालतले. सो आमी तुमकां आश्वासन दितात, ही माय भूंय राखपाची, तुमचो आवाज आनी तुमच्या भुरग्यांचो फुडला पिळगा जी पळय आहा ती राखून दवरपाचें. तुमचे रेप्रेजेंट म्हूण आमकां निवडून हाडटले आनी तुमचो आवाज हे पार्लमेंटाक आमी पावयतले. आनी जी पळय आश्वासन आनी तुमचे बराबर रावन काम करपाक जाय ते काम करतले. आनी जो पळय मोग आयज तुमी मोग आनी विस्वास आयज तुमी आमचेर दवरतात तोच मेयाचे 7 तारखेर दवरया.